आमचे विरोधी पक्षा नेतेन सांगले की असेंब्ली सेशनाच्या निमण्या दिसा काही महत्वाची बिलां हे आमचे असेंब्लीन इंट्रोड्यूस केली आणि तांकां पास केली म्हणून स्पिकरान निर्णय घेतलो. आमच्या लोकांची अपेक्षा आसा की आमचे विधानसभा जे आसा जे आमचे लोकशाहीचे मंदिर जावन आणि अशे भाशेन गव्हर्मेंट ही लेजिस्लेशनां हाडून मध्यानीचे मागीर तांकां फावो ते प्रमाणे डिस्कशन जावचे भाशेन तांकां बुलडोज करून तांकां विधानसभेची मंजुरी दिता. हे कित्याक जावन आसा आनी जशी कांय लेजिस्लेशनाचे उल्लेख आमचे बाब दिगंबर कामतीन आतां केलो तितून एक अशें लेजिस्लेशन आसा गोवा भूमिपुत्र अधिकारणी बिल 2021. केन्नाच हाजे पयलीं आमी पळोवंक ना एक लेजिस्लेशन पास जालें ताका हावजाची मंजुरी मेळ्ळी की कांय लोकांक खुशालकाय भोगता की आमकां कितें तरी एक त्या लेजिस्लेशनाचो फळ मेळटा, ताका कितें तरी आमकां मदत मेळटली. पूण आज आमी कितें पळयता निमणे 2 दिसां की सगळे गोंयकार आनी सगळे समाजीचे लोक त्या बिलाचे विरोधी. काल सुद्दां आमचे गावडा कुर्मी वेलिपाची संघटना राज्यपालाक मेळून तांणी ह्या बिलाचो निशेध केला आनी विरोध केला. सो हे गव्हर्मेंटान आनी भोव करून बीजेपीन लोकांक सांगून दिवचो कायदो आसा की कोणाच्या फायद्याक हे भूमिपुत्र बिल तुमी हाडला आनी हे जे लेजिस्लेशन आसा ताका कांय लिगल हर्डल्स आसा. तुमकां खबर आसा बरे भाशेन की ह्या बिलाचो उपयोग लोकांक जावचो ना, पूण फक्त आनी एक जुमला लोकांक इलेक्शनाचे पयलीं फटोवपाक आनी लोकांची मतां विकती. हाचे पयलीं अशेंच 372A 2001-2002 इलेक्शना पयलीं अमेंडमेंट ऑफ 372A ऑफ द कोमनिदाद कोड 1961. ताचे मागीर गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन्स ॲक्ट 2016 हाडलो 2017 इलेक्शना पयलीं आनी आतां भूमिपुत्रा ॲक्ट 2022 इलेक्शना पयलीं. ह्या पयलीं अमेंडमेंट पळय केला त्या बिलाचो कोणाक फायदो जाला काय कितें, कितल्या लोकांक हाजो फायदो जाला ते बीजेपीन लोकांक सांगून दिवपाचो कायदो आसा. आनी हें बिल हाडचे पयलीं तुमी एक सर्वे केला कितली इलिगल कन्स्ट्रक्शनां गोंयांत आसा, कितली इलिगल कन्स्ट्रक्शनां गोंयांत आसा आनी कितके इलिगल कन्स्ट्रक्शनाचो फायदो ह्या बिलाचो लोकांक जातलो खंयच्या खंयच्या वाठारांनी. विदाउट डुईंग एनी बॅकग्रावंड स्टडी, विदाउट डुईंग एनी proposal and circulating it among the people or at least between the legislatures of the house, the government is bulldozing legislations which seem to be with some hidden agenda, and the government owes an explanation to the people of Goa. आणि आर्किटेक्ट म्हणून तुमच्या मुखार दवरता की असले रेग्युलरायझेशन करून लोकांक कसलोच असलो फायदो जावपाचो ना. कित्याक दुसऱ्या स्टेटींनी सुद्दां जावं महाराष्ट्रा गे कर्नाटका गे दुसऱ्या स्टेटीन सुद्दां असले रेग्युलरायझेशन बील केन्नाच ताणें हाडूंक ना. महाराष्ट्राक हाडलेले ते कोर्टान भायर उडले. वॉट is desired today is a new type of a progressive legislation where instead of utilizing and telling the people that we are regularizing,
legislation like redevelopment or resettlement, slum colonies आसा, illegal construction आसा, ते आमकां सगळ्यांक माहिती आसा. पूण गव्हर्मेंटान हाचो सर्वे करून थ्रू द मामलेदार, थ्रू द तलाटीज और थ्रू द टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट हाची डेटा घेवपाक जाय. आनी हाची डेटा घेवन मागीर गव्हर्मेंटान निर्णय घेवपाक जाय कशे redevelopment, resettlement of these slum colonies or these illegal colonies is going to be done. Otherwise, what is the relief that the people are going to get? If they are staying in illegal slums and illegal colonies, who is going to provide them the basic sanitation? Who is going to provide them the basic needs that the houses require? So, we demand from the government that instead of bringing such knee-jerk legislations which are not going to serve the purpose nor help anybody, they should bring progressive nature of legislation to help the people to improve their status and their standard of living. We strongly feel, while condemning this type of legislations, that the government is trying its best to divert the attention of the people from the pressing issues that are plaguing them. And these pressing issues people don't need to be reminded of. There are pressing issues of price rise, there is a pressing issues of COVID mismanagement, and there is a pressing issue of petrol rise, and so many other issues which are plaguing the common man today. And common man is crying for relief. The government never made any statement. On the contrary, government made wrong statements in the House. Thank you.